म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं. कोण सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं. कोण रातची पळयता तांकां. आतां हांव तुमकां आयकोंक दिता तें बरी बारीकसाणेन आयकाय, बरी बारीकसाणेन आयकाय आनी काळजाक लावन घेयाय आनी विल्मा एक तुमकां आयकोंक दिता तें कळय आं. गोबराच्या बुधवारा उपरांतलो शुक्रार फेब्रुवाराची 20 तारीख. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोल्वेस्पोर अशें म्हणटा, थांबून आसतना बोब मार, तुतुरे सारको तुजो ताळो आयकू दी. म्हजे पोरशेक आपले गुन्यांव कळय, जाकोबाच्या गोराण्याक आपली पातकां ओळखू दी. आपूण सदांच कायद्यान चलपी आनी देवाची सुमूट सांबाळपी पोरजां जाल्ले परी दिसान दीस म्हजे फाटल्यान येतात, म्हजी चाल ओळखूंक सोदतात, म्हजे लागीं नितीचे कायदे मागतात, देव लागीं आयलोलो पळोवंक ओतरेकतात. अशें म्हणटात, तूं आमचो उपास पळोवचो नाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उपास करचो? तूं परवा करिनाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उणेपण भोगचें? पळयात, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचीच खुशी तुमी पाळटात आनी सगळ्या तुमच्या रीणकारांक तुमी पिडापीड दितात. उपास करतात त्याच बरोबर तुमी जोगडी आनी उजोत करतात आनी दया नासतना दुर्बळांचेर तुमी मोटी मारतात. आज पर्यंत तुमी केला तसलो उपास करून तुमच्या प्रार्थनाचो ताळो कधीच वयर स्वर्गार पावचो ना. मनशाक दिसभर दूख दिवन, माने भाशेन तोकली बागोवन, गोणाचेर आनी गोबराचेर आड पडून असलो उपास म्हाका आवडटा जायत. असल्यांक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात. सर्वेस्परा, देवाची उतर आयकात. म्हाका आवडटा तो उपास वेगळो. ओनितीच्यो साखळ्यो मोडात आनी सोसून वचो तो बार पेल्यावेलो काडून उडयात. धुमाळो सोंसतल्यांक मेकळी करून सोडात आनी तांच्या खांदावेले जू मोडात. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी घरदार नासलोल्यांक पिराड दियात. विंगल्या मनशाक पांगरूंक दियात आनी तुमच्याच मांसा रोगताच्यांक सांडू नाकात. तेन्ना फात्या परी तुमचो उजवाड पडजळटलो आनी तुमचे गाय रोखडेच पेकतले. तुमच्या फुड्यान तुमचे प्रमाणीकपण बेतले आनी तुमचे फाटल्यान सर्वेस्पराची महिमा. तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशी हांगाच आसा. सर्वेस्पराचे उतर. आमचो जबाब जातलो, खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट कोचचो नाय. काकूतसारा देवा, काकलूत करून दाखय. वो कोनवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचे खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मूळ करून दवर. जबाब, खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट कोचचो नाय. निर्मूळ कालीज रोचून घाल तूं होड्ड्यान म्हज्या. धीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट कोचचो नाय. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोष भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. पाप्यांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे चडशी पातकी परतून येतले सायबा. जबाब, खालते जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाट कोचचो नाय. उद्गार, तुमी जियेतल्यात जाल्यार
बरें सोदात आनी वायट सोडात आनी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसतलो. हे आयचे म्हणल्यार आमचो एश वेनिस्डे जालो न्हू. हे फर्स्ट फ्रायडे म्हणजे कोरेजमाचो फर्स्ट फ्रायडे हो कोरेजमाचो. आनी हाचे रिडींग आहलें हें तामोन आसतना बोब मार. आनी हांव तामोन आसतना बोब मारतां. आनी तुरतुरे सारको तुजो आवाज ताळो आयकोन दी. आनी हांव तुरतुरे म्हणजे कितें आणटो आनी तुरतुरे म्हणजे म्हाका आमच्या इगोर्जेन गांठोचो आवाज. गांठो कित्याकूय जावं पळय, काजार जावं, कुमिन्यांव जावं, बालतीन नांव घेता भुरग्याक, कित्याकूय जावं गांठांचो आवाज जाता. पण तुरतुऱ्यांचो आवाज हांवें केलो. म्हाकाय नाका आहलें फिल्डान येवन अशें सांगपाक जाय, सांगपाचें. तेका लागून हांवें देवजिता कडेन आमी भीक मागलें, म्हाका क्लियर कर, म्हाका हें सोड, म्हाजें मेकळें कर म्हाका. तें आयकना जालें. म्हणटच हांवें तेज्या मनशाक तेजो कोण बरो मानतालो ते मनशाक तियात्र दिसता तो, तेका सांगलें, तेका सांग म्हाका क्लियर कर, मेकळें कर, तूं यो फुडें सर आनी म्हाका क्लियर कर म्हूण. आयकोंक ना. जायते जाणां मुखार काडलें हांवें, जावंक ना तें हें काम. पूण आतां हें कोरेजमाचे दीस हें पळय, मोचे पोरचेक आपलो गुलाम कोडोन दी. म्हणजे आयचें रिडींग तुमी आयकलां तें सामकें कितें आहलें. म्हणटेच एशें कोन्न तेका सांग, तेंचो मिस्टेक कितें पळय तें सांग. हांवें जायतें सांगलें, बरे भशेन सांगलें, वचोन सांगलें, बरे भाशेन सांगलें, मुखार सरलें. आनी एकलो तियात्रिस्तूय बरो कोण आहा पळय तोय मरोन गेलो. ओके सांगोन म्हणल्यार मोचे पोरचेक आपलो गुन्यांव कोडून दी. म्हणजे म्हाजे पोरचेक आपलो गुन्यांव कितें तें कोडून दी. हांव तेजो गुन्यांव सांगलो कितलो म्हाजें पळय, म्हाका एक मेकळें कर म्हूण. मागीर जाकोबाच्या घोराण्यांक आपलें पातक ओळखून दी. जाकोबाचें घर आमचें घोराणें तेजें पातक कितें तेका ओळखून दी. आतां आमी सांगताय आनी एक लाजराची काणी आहा. ती लाजार मेल तेन्ना तो ग्रेस मुनीस वयता, सगार वयता आनी सांगता, तेका उज्यान लासता, तो उलपोता सामको. तेन्ना तो देवाक सांगता आपण मातशें गोंयां आपण संवसारान मातशें वयता म्हूण. आपाचे भावूय आहाय ते पातकान जिवीत जियेता, तेका सामकेंच तोरलें म्हूण आपण. पूण जेजू कितें सांगता, आपणें धाडल्याय प्रवादी धाडल्याय मनीस, तेंचें आयकोंक सांग म्हूण तेंकां. ते तूं तेंचें आयकना तेंचें कोटा न्हू. म्हणटच हांव हात जोडून मागतां देवता कडेन, तेजे घोवा कडेन, पळय इतली आमी कोरेजम कोत्ता, इतली उपास कोत्ता आमी. ओके, कसलो फायदो. आतां तुमी शिंजे बुधवार हें केला मरे हिंगा वेनिसडे तुमी हें लायला न्हू, तुमी उतर कितें दिलें म्हाका. उपास कोत्ताय आनी रिणकारींक पिडापीड दिताय. उपास कोत्ताय तुमी आनी रिणकार्यांक पिडापीड दिताय. तुमगेर येयल्लें हांव गे रीण म्हाकोडे आनी व्हर म्हणून. तुमी जावन आमगेर येयल्लीं, तुजे गोचेक पावलें हांव, म्हाजें आख्खें भांगार शिंगार तुवें दवरून तुज्यो गोजो केल्यो, त्यो सोडपाक तें म्हाजें घर दवरलें घाणांक. हिंगाच हाचें वाचपा न्हू पळय सगलें. आनी दुसरें वाचोवपा तें हेजें मातेवाचें. दुसरें वाचोवपा तें मातेवा परमणे शुभ वर्तमान. जुवांवचे शीस जेजू सोशी आयले आनी तांणी म्हणलें, आमी आनी फारीचे उपास करता, पूण तुजे शीस उपास करिनात ते कशे. आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसोसर न्हवऱ्याचे पावणे दुखांत आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सोशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास कोत्तले. सोमयाचे शुभ वर्तमान. हाचें पयलें वाचप. ही दोनी वाचपा आयची फ्रायडेची सारकी म्हाका लागली. सकाळीं उठलें हांव कामाक गेलें. आयज सकाळीं गेलें न्हू, तेन्ना म्हाका कामाचेर म्हणजे हांव ब्रेकाक गेल्ले कडेन पयल्यान हांवें चेड्याक फोन म्हाज्या हेका सांगलें, चेड्याक सांगलें उठल्यानी, बाबा कामाक वयता हांव म्हणटो आपण सांजो हा म्हणून इवनिंगा. बरें ओके हांव वयता म्हणलें. मामा आयज फ्रायडे हांव कॉलेज म्हाजो पयलो शुक्रार आयज मांस बीस कांय हायनाका, हांवें चिकन दिला कोणें कांय हायनाका हांव आयज. बाबा बरें म्हणल्यार हांव भायर सरून गेलें म्हाज्या कामाक. बसील धांवन चुकपाची बस मेवली म्हाका.
वारो कसलो शीं कडकड कडकडो येता सारको अजून आतां बारो सुटला सारको वारो मागीर ब्रेक पडलो आमकां न्हू ब्रेक पडलो आनी हांव मागीर उंच वचून बसलें कित्याक शीं हाडटा म्हणल्यार हांव बसूंक ना आनी आमचे एवरी फ्रायडे आमकां आमच्या ऑफिसान एवरी फ्रायडे आमकां आमच्या ऑफिसान फ्रूट हांवें एक बनाना काडलें आनी एक पेज काडलें पेज बरें आहलें आं कुरकुरीत खंय हांवें तें काडलें धुयलें आनी हांव हायत उंच केलें म्हणजे लिफ्टीन उंच केलें आनी उंच वचून बसलें भितर हे तिगां हे सायडीन बसले कोणेन आमच्या हितूनलो न्हू तो आं दुसऱ्या हितूनलो तो कामांचो बाबा ते गोंयकार बाय विल्मा बाय बरें जाप केली बाय आमलें बाय बाबा तूं थिएटराक येतलो रे हाल्या आपूण मुगो विल्मा बाय तियात्र केन्ना सोडना म्हणोंक लागलो पूण आपूण हाल्या येवपाक ना कित्याक कोरेजमान न्हू गो बाय हूंय हांव म्हणटालें तेका कोरेज म्हणल्यार कितें उपास केलो म्हूण जायना हें केलें म्हूण जायना ते पयशे सांबाळले म्हूण जायना ते पयशे गोरिबांक दिवपाक जाय आतां तूं सांबाळटा तूं हायना चिकन बिकन ते पयशे गोरजीवतांक दिवपाक जाय पूण हांव गोरजीवंत न्हू हांव म्हाजें आहा तेंच मागता देवजिता कडेन सेंड्रा कडेन म्हाजें आहा तेंच मागता हांव आनी तुमी बरी दोयाल करून कोराय आनी तुमी देवा बरी वचपाक जाय तुमकां सगलो आख्खो संवसार जोडीत आनी आपलो आत्मो इबाडलो कसलो आदाव इतली बिल्डींग काडून व्हडले व्हडले बांगले घेवन व्हडले व्हडले स्वाती घेवन लुगार घेवन पाटां बेसां करून भुरग्यांक नातरांक धरून आनी फाल्यां मागीर तुमकां देव जर फरकार व्हरना जाल्यार तुमी अशी मोगल्यार कसलो आदाव तुमकां पेल्याचे ते पेल्याक दिवपाक जाय राजाचे राजाक दिवपाक जाय पेल्याचे पेल्याक दिवपाक जाय आतां तुमचें कांय मागना हांव म्हणलें तुमकां तुमले फोन नंबर दिलो तुमी हांव ब्लॉक केलें आनी उपाय कितें हाडलें हांव पळय हिंगा आयचें रिडींगूच पळय उपास करतात आनी रिडींगकारांक पिड्यापयट दितात जोगडी आनी कितें जोगडी आनी करताय कितें गो तें वजत करताय वजत करताय आनी दोयाल नासतना दुर्बळांचेर तुमी मुटयो मारतात म्हागे कितले मुटयो मारले तुमी रोडलें दुकानी सारकें म्हाजी न्हीद कोराय न्याय कोराय म्हूण म्हाजी मुटयो मारले तुमी फडलो म्हाका तुमी हेंग मारताले मुगो तूं दिता कोण तितलें पायस पळय चिंत देवा बरें बस मुगो आनी तूं चिंत तूं विल्मागेर पावलें तूं विल्मागेर पावलें विल्मा तुमगेर पावलें तें पयलें आनी तुका विल्मान कितें करूंक ना जायत तुका सांगता हांव तुमकां खबर आसा सगलें म्हाजें बाबू म्हाजें ट्रायंगल जाल्लें तें एकल्यान म्हाजें पेपरां वयलें गो भाटाची दितान सेंट्रान म्हाजें भांगार वयलें आखें सेंट्रान कित्याक येयलें आमगेर तुजें घर मोडटा म्हूण येयलें हांव म्हण कांय नासलें म्हाजें भांगार तुका दिलें लोन काड आनी तुजें घर मोडटा तें सारकें कर म्हूण सांगलें तिसरी पार्टी आहा ती आमची तेन्ना दिताय म्हणल्यार म्हाका थोडे दिले म्हाजे थोडेशे चड सामकें न्हू आतां म्हाका जुना तें सांगलें जुना पयलीं म्हाका क्लियर कर बाय आनी हांवें तर तुका कितें ना पिड्यार केला म्हणल्यार कितें म्हणल्यार जेजू सगळ्यांक जाणा आनी तुमी मिस्टेक ओळखून घेताय जाल्यार देव तुमकां बरें दितलें देव बाबा पळय आयचें रिडींग आनी पळय हांवें बरें आयकाय रिडींग म्हाजें आयचें आनी वजत करतात आनी मनशांक दीसभर दूख दिताय म्हाका दूख दिलें तुमी कितलें मनशाक दूख दिताय मनशाक म्हणजे म्हाका दूख दिलें तुमी पूण आनी हांवें कितें हांवें ना पिड्यार केलें म्हणटा ना पिड्यार केलें म्हाका बंदा घालताय हें सारकें म्हणटा देव तुमचें आयचें रिडींग वाचाय एकाय अनितांचो सांकड्यो मोडात म्हाजे सांकड्यो आहाय ते म्हाजे बांदून आहा ते सांकड्यो म्हाका मोडात म्हाज्यो सांकड्यो आनी सोसूंक नेजो तसले बार पेल्या वयलो काडून उडयात म्हाका सोसूंक जायना हें हॉरेन्स म्हाका सोसूंक जायना कामाचें येता हांव जेजू बरें रडटा जेजू कोण पळयता जेजू सायबीण माय पळयता रडटा हांव कितें करूंक ना हांवें कोणाक सांकड्यो म्हाजे तोडून उडयात मोडयात म्हाज्यो सोसूंक जायना म्हाका कोणें पळय रिडींग आयचें रिडींग सांगता बायबल हांव सांगना सोंसिल्ले भार पेल्या वयलो काडून उडयात पेलो तुमचो म्हाजे सांकड्यो तुमी मोडून उडयात दुमाडो सोंसतेल्यांक मेकळी करात मेकळी करून सोडात म्हाका मेकळी करून सोडात आनी तुमच्यो आनी म्हाजो खांदा वयलो झूक मोडात म्हाजे खांदार भेस पडला तर म्हाजो मोडात तुमी सगल्यो आयची रिडींग इल्लें मातशें बरयल्लें हांवें आनी म्हाज्यो वाटो आहाय त्यो बुकेल्ल्यांक जेवण दिवपाक जाय म्हणटाय
बुकेल्यांक जेवण दिवपाक जाय, तानेलांक पिवंक दिवपाक जाय, विंगल्यांक न्हेसोंक दिवपाक जाय, घोवन ताका बिराट दिवपाक जाय हूंय. हें घर आसरो आसरो दी आसरो दी आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्यांक सावली. आसरो दी आसरो दी आसरो दी देवा, लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाकट्यांक सावली. आमी मागीर बरें बेसां करून हा आं हांव तुमकां म्हाजो आसरो तुमकां दिलो हांवें, तुमचो आसरो मोडटा म्हूण सेंटराक सांगता हांव, म्हाजो आसरो तुमकां दिलो आनी देवताक सांगता म्हाजे गॉड पेपरां कोण दिताय गो एशें करून. सगळे लोक हांसताय म्हाका, विल तूं पीस जाल्लें काय म्हणटाय. एक दोयाल कोन्नी केली हांवें तुमचें सवें मागीर येताना हांवें रुडीचें हें वाचलें. तो म्हणटा आपूण उपास करना, आपूण शेफ न्हू, आपूण थिंगा गेलें बेकन हायलो म्हणटा तो, मागीर गेलें चिकन हायलो म्हणटा तो रुडी लोक आमचो. तो म्हणून आपूण काळजां आपूण उतो लोकांक बरो उतर दिता, आपूण कोणाक गायी सोन आपूण कांय कोणाक कांय म्हणना, आपाची काळी साप आहा तेका म्हणटाय उपास. आनी उपास कोत्ताय, पयशे शिगूर कोत्ताय आनी मागीर बेंगान घालताय आनी मागीर भांगार बिंगार कोत्ताय. ते पयशे शिगूर कोत्ताय ते उपास गोरिबांक दिवपाक. हांव ताणेल्लें न्हू, हांव म्हाजें हांव तें मागता, तुजें हांव मागना, कळ्ळें न्हू. हांव भुकेलां, म्हाजे जे भोशेंतले काडून तुमी तुजे भोशान घालताय, तुज्या नातरांच्या भोशेन घालताय, तुज्या भुरग्यांच्या भोशेन घालताय. म्हाजें म्हाका दी न्हू, हांव कोणाक कांय म्हणना. कोणाकूय दिसता न्हू विलमात रॉंग हांव न्हू, हांवें तुमकां सांगलां कोणाकू फुडें आख्खो आमचो गोंयकार लोक हांव येता गोंया, म्हाका तुमी सांगाय देवता काडाय बसयाय, शेंद्रा काडाय बसयाय, तुमी आदोगाद हाडाय, तुमी जुये हाडाय, कोणूय हाडाय, हांव एकलें येता म्हणल्यार म्हाका मागीर पेपराय सगळे हांवें घेवन येता. हांव सांगता अमके काडले, अमके केन्ना पयशे काडले सगळें सांगता हांव. हांवें पयशे दिवंक नाय, म्हाका हाय म्हूण दिवंक नाय. हांवें कोणोंक हायलो काडी च्या पिला हांव, कोणोंक हांवें हाडली म्हज्या चेड्यान गोंयासून, कोणोंक हाडून काडी च्या पिला हांव. आनी होच हसरान दीस काडून येयल्ली हा, तरी तूं नको आनी कसलो त्रास काडल्या ते हांवें जाय ती स्टोरी आहा ती सगळें येतलें भायर हांव पळय. म्हाका कितें पाट सांगलां, म्हाका फोन कोराय, म्हाका क्लियर कोराय, हांव इतलें स्टॉप जाता म्हूण. तिगांयकूय सांगलें, एकल्यान म्हाजें मानून घेतलें आनी तेणें सांगलें आनी तें सांगलां जुना पयलीं म्हाका क्लियर कर बाये. आनी हांव तुमकां देवा कडेन बरें मागोन येतलो तुमकां पेंगपसा हिंगा रिडिंगान आहा पळय तेन्ना फात्या पोरी सोरेस्पो तुमचे मागणे आयकतलो आनी तुमचे गाये पेकयतलो, तुमची मागणी आयकतलो देव. तुमकां रोखडेच तुमकां गोचे तुमकां देव तुमी उलो माता देवाक न्हू, तेन्ना देव तुमकां जाप दितलो, देव तुमची कामां कोत्तलो, तुमी मागणे आसत म्हणटलो दितलो तुमकां. विलमाक रोडिनाकाय ओके. आनी जायते हिंगा पळय आयच्या रिडिंगानूच आहा सगळें. कालते जाल्ले काळजाक केन्नाच तूं फाट करचो नाय. कालते जाल्ले काळजाक देव केन्ना फाट करपाक ना. तुमची काळजां खालती कोराय विलमा सवे. ना पिड्यार केलें म्हणटाय. ना पिड्यार केलें कित्याक केलें, तुमी म्हाका उलोवंक ना, तुमी म्हाका ब्लॉक केलें आनी तुमगेर येयल्या उलोवपाक ट्राय केली तुमचे कडेन हांवें, तुमी पुलिशेक कंप्लेन कोत्ताय म्हाजी, मारून घेताय कित्याक लागोन. हांवें तुमकां कितें करूं ना जायत. आनी सेंट्रान म्हाका काडून आदोगाद कोर्टान घातलें, म्हाका कोर्टान घातलें आनी ते आतां कितें म्हाका सांगता जाण तूं, म्हाका लायक तरी जाता म्हाका भांगर दिलें बाय कित्याक लागून दवरलें भांगर दिलें पळय. हांवें कोण नेबरांक सांगलें हूंय, जायती स्टोरी आहा ती, जायतीच कहाणी आहा ती. तुका तुवें दिलें, तुका हांवें सांगोंक ना न्हू म्हाका विटनस राव म्हणून, तूं येवन रावलें म्हूण फुशें तुजें, तूं आदोगाद काडलो, तुका सांगलां आदोगाद काड म्हणून. तूं आदोगाद काडलो तुवें आनी तूं म्हाका आतां सांगता आपाच्या आदोगादाचे पयशे हारी करून 1.5 लाख कितें आदोगाद ना सांगता मागीर हांव सोल सांगता तो कोण आदोगाद बा. हांवें तूं सांगून आदोगाद काड तूं विटनस रावलें म्हाका, तूं म्हाका कडेन उलोवचें हाडलें म्हाका कडेन, तूं म्हाका फुडें येंग मारली आनी कोण कितें सांगलें आनी कितें सांगलें म्हूण म्हाका झगडीं केली. आतां फेरिना कोस्तान ते व्हिडिओ काडलेलो फ्रेंडा मोदें झगडीं येताय, कोण तिसरो मनीस सांगताय क्लियर कोराय म्हूण डावट तुमचो उलोवन. हें सारकें सांगलां, तुका डावट हाडलो म्हणून उलोवचें कितें कोत्तालें, ब्लॉक कोत्ताय आनी हाडले लोकांक खबरो सांगताय. पयलीं बरीं करून भोंवतालीं मुगो आमी, चो मेरा है वो तेरा है म्हणून सगलें. आतां कितें जालें, विल्मा वायट बरें ओके हांव वायट बरें, तुजे मनशाक हाडाय उलोयाय क्लियर करयाय न्हू, म्हाका मे कडेन कर न्हू, म्हजे हांडा वयलो पेज आतां काड न्हू, सोसूंक जायना तें आखे 12 रुपया आयच्या रिडिंगान आहा तें वाच, आयच्या रिडिंग तुमकां आयकोंक दिलां हांव, बरें करून आयकाय, नियाड कोराय. तुमी जियेताय सगळे सोडाय,
बरे सोदात आणि वायट सोडात. बरे सोदात आणि वायट आहा ते सोडात. देव तुमची बेसान भोतलो पळय तुमकां. आनी तुमी मगो संवसारान नासतनाच पळय आनी न्हू तुमकां न्हू हिंगा बोर ना आताय आनी तुका दूख दिता कांय ना तें. हें सगळें तुमी मेकडें केलें जाल्यार न्हू, हें सगळें तुमी मेकडें केल्यार न्हू देव तुमकां न्हू ओकोद नासतना तुमकां ओकोद घेनासतना तुमकां देव बरो करतलो तुमकां. ओकोद घेनासतना तुमकां हांव उतर दिता तुमकां. म्हाजें दूख हांव रोडटा हांव. सकाळचें उठ्ठा न्हिदना, फांतोडेर उठ्ठा, चारांक उठ्ठा. आतां न्हिदोंक ना अजुनी. येयलें मातशी च्या पिलें, कोणोंक खायलें आनी थिंगा झेम पडली म्हाका. चेडो आतां कामाचो येयलो, उठलें आरे पयलीं 10:30 जालीं. बेगीन हें केलें, कितें केलें आनी तुमच्या मुखार येयलां हें पळय. कित्याक म्हाका रिडींग वाचूंकूच जाल्लें, पळोवपाकूच जाल्लें म्हाका. कित्याक आयज सकाळीं म्हाजे सगळें घोडटा घोडण्यो. सकाळीं पयलें त्या दादल्यान म्हणलें म्हाका, बाय आयज हांव कोरेजमा दिसना, कोरेस मुगता म्हूण, तियात्राक वचना म्हूण. तियात्राक या न्हू, तियात्राक आनी कोरेजमा कितें आहा? तियात्राक आमी या सगळीं फाल्यां सरप्रायज सावथ हॉल. 2 शो आहाय सावथ हॉल, फेदरस्टोन हॉलान ओडेजांक आनी 6:30. मागीर फाल्यां वेमले, फाल्यां थिंगा सावथ हॉल, मागीर परवा वेमली आनी मागीर स्विंडन आहा मागीर सरप्रायज. म्हाका वसोंकूच जाय मागीर तियात्राक या. पळोवपाक जाय म्हाका कोरेज म्हणल्यार कितें, म्हाका कळोंक जाय कोरेज म्हणल्यार कितें पळय तें. दुसऱ्यांक दूख दिवन ग बरें हांव वोकोत ना. बरें हांव म्हणटा कितें, एक भाव भयणाक आमी कोत्ताय, मागीर ती आमची मागीर पतोताय. आसूं म्हाजी भाव भयणां न्हू, ती भाव भयणाकू केलें न्हू. चल सोड खबर. तुमी कोण गो म्हाजे रगो तूं, म्हाजे कोणूच न्हू तुमी. बिश्टी फ्रेंडां, अशें करून बिश्टी फ्रेंडां. 2009 सोन तुका हेल्प कोत्ता हांव. 2009 आनी तूं आतां 3 वर्सां जालीं म्हाजें पत्तें गेलें. इतलो ती म्हणटालें मगो तूं म्हाका तुका सोडपाक ना केन्ना, आतां हात पावना पूण तुका हेल्प कोत्तोलें म्हूण. तुजी हेल्प म्हाका नाका गो. म्हाजें कितें आहा तेंच म्हाका दी. तुजी हेल्प म्हाका नाका आनी तुका कांय मागना. म्हाजें कितें आहा तें म्हाका दी. ओके. आनी रिडींग बरें वाच आयचें. आनी तुका तर देवा बरें इनाम जोडलेलो जाय न्हू. बरें सोद आनी वायट सोड. आनी तूं सांग म्हाका, हांव येता. आनी तुजो आदोगाद धाड, पुलीस हाड, कोणूय हाड, जुय धाड. म्हाजो देव म्हणला तुका आयकला येता म्हणला. सो पेपरान घेवन तुका येता हांव. क्लियर कर न्हू म्हाका, क्लियर कर मगो. जाल्यार तुका सांगलां हांवें, मोर पुसान हांव रोटोलें जेजू कोड्यान रोटोलें बसोन हांव आनी तुमकां सोडपाक ना. कित्याक म्हाका जायना सोसूंक जायना. पळय बायबलान सांगलां सोसूंक जायना. तेजें झूज सोसूंक जायना तेंकां. तें मेकडी कोराय म्हूण तेंकां म्हण सोसूंक जायना. खरें खूब रोडलें हांव, तुमच्या पांयांक कोणें दिमी घालून रोडलें, तुमगेर येयलें मागीर क्लियर कोराय म्हाका म्हूण. दिमी घालून मागली तुमकां कोणें हांवें पयलें. हांव बिश्टें येता लायफार येवंक ना. हे फिल्डार बिश्टें येवंक ना हांव. हे फिल्डार तुमकोडे पयलें मागलें. फ्रेंडाक सांगलें तेंकां मातशें सांग गो तेका क्लियर कर म्हणून. ताका सांग रे. तो व्हडलो तियात्रीस खंय कातारां म्हणटा देवाची व्हडले हें शिकोवन दिता दुसऱ्यांक. पूण कोन्यो बऱ्यो नाय, कोन्यो वायट आहाय. आनी मातशें कातारां म्हणटाय मागीर. तुका सांगलें मरे, सांग तेका दिता क्लियर करूंक म्हाका म्हूण. तूं कितें सांगलें म्हणटा हांव म्हाका एका चार सांगलें झगडी केलें तुजा आनीक जो घातलो आसतलो. आतां जायतें पळयता हांव. आयज ना कित्याक हांव चडशें कित्याक केलें आयज हांव सकाळींसून म्हाजे सगळे इल्ल्यो घडण्यो घडटात. हांव फेसबुकार उदक गेलें येताना हांव घरा येवन पळयना. येताना बसीचेर हांव कितें पळयता मातशें पयलें फेसबुकाचेर. तेन्ना लोडीचें पयलें, फेरिना कोस्ताचें पयलें आनी कितें पयलें. काळजाक तोपताय सारकीं उतरां सगळीं. आनी मागीर येयलें आनी हेंच रिडींग वाचलें आयचें रिडींग. म्हणल्यार तुमच्या मुखार येतलो म्हूण सांगतलेंच हांव. कित्याक हांव रॉंग हा. क्लियर कोराय न्हू. हांव येता म्हणलें एनी टायम खूंय येता म्हणलें हांव. पूण म्हाका हे पातकार मरोंक नाका. म्हाका पातकारली मेकळे करून मरोंक जाय. कित्याक भुरग्यांक बाळांक कित्याक गो आतां इतली बाट बेस घेतला तुवें, इतली ग्रेस्काय करून दवरल्या. तूं हालें मेलें आनी तुजो घोव देवा भावार्थी म्हणटा व्हडलो देवदीत. आतां तेणें म्हाका उतर दिलें म्हाका आपण म्हाका चार आपण क्लियर करतलो म्हूण. खूंय रे हा तूं. हांव येता म्हणसर पेपरान क्लियर करया मरे म्हाका. नोंडेन सांगलें तुमकां, नोंडेर सगलें नोंडे काडाय न्हू. हांव येता म्हणलें एनी टायम. तेका केन्ना हाडीत नाय मग फुडें. तेका मोदें काय नाका म्हणटाय. मोदें काय नाका जाल्यार पेपर घेवन पेपरान घेवन न्हू. सगळे मनशांक हाडाय. हांव बोवाप मारता कित्याक पळय देवान सांगलां तामोर आसतना बोवाप मार म्हूण. बायबलान सांगलां तुत्तुऱ्यांचो आवाज कर म्हूण. घांटाचो आवाज कोत्तोल्या मोर पुसान. आनी हांव मोर पुसान म्हाका नीत मेवना न्हू. हांव मोर पुसान आवाज करतलो. म्हाजे मोगाळ भाव भयणांक सांगता
सगळ्यांक विलमा बाईक चो गुन्या बोगोस बेसा जाल्यार बेसा करून मागता गुन्या बोस तुमकडे हांव ओके बेसा जाल्यार बेसा करून मागता तुमकडे गुन्या बोगोस पूण हांव कितें उलयता न्हू तें स्वत उलयता हांव कितें स्वता तें सांगलां हांवें म्हजो बेस पळय हाय म्हाज्या कीन ती कितली व्हडली जाणटो वर्सांनी दोगांय सगळीं पूण ती दिसा हिरोईन पळोवपाक म्हाजो बेस पळय कितें केलो तेमीन हा म्हजो बेस कितें केला पळय तेमीन हांवें सांगलें हांव तर रॉंग हा न्हू लायव्ह शो कराय बसून उलयाय कोणाकय हाड हांव येता एनी टायम येता पूण सगल्यांक म्हाजे मोगाळ भाव भयणांक गोंयकारांक सांगता म्हाजे पासून मागाय आं आनी म्हाका सोत करपाक जाय मोडचे पयलीं आनी म्हाका जावपाक जाय ते पोन्ना आसलाक म्हळ्यार होकाण न्हू ते एक मिनोत थिंगा शिंयान कडकोड येता म्हाका शिंयान कडकोडून काम करता आयज रोडोन काम केलां हांवें आतां तिथं गाय रोगता येता सारकी हांवें पळय हांवें रोडोन काम केलां सारकें आयज सामकें आयज म्हाका खूब काम केलें येयलें आनी म्हाका कोण म्हाका फोन केलो म्हाजे गांव भाव तो बरो करता म्हाका फोन करता म्हाजे खबर घेता ते हुस्को आहा म्हाजो बाय कितें करता जेयलां हायलां आस बाबा हांव दोंग वयता म्हणून जायना म्हणलें बाय तें सारको जीव सोडलो मग आयज हूंय जीव सोडनाका हूंय देवाचेर विस्वास दवर देव करतलो दिसत आनी म्हाका देवाचेर विस्वास आहा म्हाका देवाचेर विस्वास आहा पूण ह्या मनशाचेर विस्वास ना म्हाका पूण देवान तेंची मोना बोदलूं आनी म्हाका फोन करूं आनी फोन नंबर दिलो तेंकां वॉट्सॅप आहा म्हाजो गोंया फोन आहा गोंया घर आहा म्हाजें गोंया आहा घरा आहा वसाय तेका उलयाय विलमा तुजी बायल ना पिड्यार करता मरे सांगाय तेका तूं घरा आहा तो गोंयाक म्हाज्या गोंयाकडे उलयाय जाल्यार न्हू एक काम कराय तुमी तर म्हाका फेस करूं नाका सेंटराकूय सांगता म्हाजें मांगार काड आनी म्हाजे गोंयाकडे दी सगलें आनी तुज्या आदोगादाक पयशे फारीक करपाचो म्हाजो कायदो न्हू तुज्या आदोगादाक पयशे फारीक करपाचो कायदो न्हू आनी थर्ड पार्टीक सांगता म्हाका जुना पयलीं म्हाका क्लियर कराय बील कराय क्लियर कराय सांगलें पयलीं म्हाका तुमचे चार म्हाका नाकाय म्हाजें कितें बोललां पळय तें हांवें तेंच दी म्हाकाय आनी तुमकां खबर आहा हांवें कशें दिल्लें पळय तें पयशे हांवें म्हण दिवं ना तुमकां कळ्ळें न्हू मग सगल्यांक बरें चिंताय देव दिताकूय सांगता सेंटराकूय सांगता आनी तें जुनान म्हाका क्लियर करता म्हणला जुना पयलीं ओके थोडें दियाय न्हू म्हाज्यान क्लियर कराय म्हाका जेवन हांव सुसेगाद मरोन दी न्हू हांव 1 रुपयाक लागून 1 पावणाक लागून चलोन भोंवता बसीक पळय हिंगाचोन चड मडगांव देंवन तूं नाल्यार पणजे देंवन तूं सेम पयशे वारक्यान चडले सपोज बसीर मडगांव देंवल्यार तितले पयशे आनी पणजे गेले तितले पयशे म्हणून हांव कितें म्हणटा मडगांव हिंगा वचपाक कितें तितले पयशे कित्याक म्हणून पणजे गेल्यार पण दुसरी बस न्हू म्हणून हांव कितें करता चलोन वयता भोंवता 1 पावणाक लागून सॅक्रिफायस करता हांव म्हाजें आसताना म्हणजे म्हाका दियाय न्हू तुमचे हांव मागना विगड्यान जायत दोयल कोन्यो हाय त्यो म्हाका सांगतलो तुमकां दोयल कोन्यो हाय तुमचे दोयल कोन्यो हांव मागना म्हाजेच मागता तुमकडे हांव बरें चिंताय विद्याकूय सांगता सेंटराकूय सांगता आनी तिसरी पाटी मानून घेतली बरें चिंताय आनी म्हाका दिसता म्हाका मेळोंक नाका म्हाज्या गोवा कडेन उलयाय वचोन म्हाजो घोव घरा वारक्या थिंगा वचोन उलयाय तेका सांगाय कितें विलमाचें उरलां कितें करलां हांव तेका चलता डिटेल्स सगल्यो आनी सेंटराकूय सांगता तुजे आदोगादा पयशे हांव फारीक करपाक ना म्हाजें भांगार म्हाका दी म्हाजें भांगार म्हाज्या मायपाचे गोश्टाचें तें हांवें जोग मुगो तो जोग इस्राक लास जातलो 2010 मागीर जोगू घालूंक ना म्हाजो आजुनूय म्हाज्या गोमट्यान इस्टराक घेतलो लास्ट हांवें इस्टराक घेतलो फेस्ताक तुजे मायपाचे जोग म्हाजे कांकोण मोठेले मायपाचे कांकोण जोगा वयले कांकोण जोगा वयलें सगलें सेट आनी सासूमाचो जोग आहा तुकोडेन कांकणां हाय सगलें आहा चिंत बरें चिंत तें पुर्वजांचें आमचें तुजे गोजेक पाव दिल्लें तुका हांवें आनी सेंटरा एका सांगता दिवताकूय सांगता म्हाज्या घरा पेपरान तुका दिल्लीं हांवें बँकान दिल्ली म्हाका पयशे दिवंक ना तुका हाय म्हण म्हाका कडेन आनी नासतना तुमकां दिला तुमकां नासतना दोयाल कोन्नी केली दोयाल कोन्नी आदार केल्लो ओके तुमकां सगल्यांक म्हाजे मोगाळ भाव भयणां काल सांगतान देव बरें करूं विलमा बाईचो मोग आसूं आनी म्हाजे पासत मागत रावाय तुमचे पासत हांव मागतलें ओके आनी सगल्यांक आनी 5-6 जाणांक पयशे दिवपाक जाय म्हाका ते इल्ले मातले कोताय म्हाका सगलीं ओके मग सगळ्या विलमा बाईचो मोग आसूं आय लव यू ऑल आनी कॉरेजमाचो तेंप कोणूय कोणाक नागोय नाय फुटोवन हाय न्हू तुमकां जायना न्हू इल्लें तें क्लियर कराय तेंकां तुमची गोजेक तेमी पावली तुमचे गोजेक तेमी पावली तुमकां कांता तुमच्या तेंचे तें क्लियर कराय ओके सगल्यांक कोणाक नागोय नाकाय फटोय नाकाय प्लीज आमी गोंयकारां क्रिस्तांव आमी देवा मनशां आमी देवार्थान भावान जेयली मनशां आमी कोणाक 4 बाल दी तेंचे पयशे आतां जायना मागीर पूण दियाय ओके सगल्यांक विलमा बाईचो मोग आसूं आय लव यू आनी फाल्यां तेत्राक मेळुया आमी